हॅलो केश हाय सगळीं सोजमतां सगळीं बरीं आहाय म्हूण आयज हो व्हिडिओ करपा कारण म्हळ्यार हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदितां कित्याक तुमी हांव हाडल्या दिसांनी हांव हॉस्पिटलांत आसलेलो सो तुमी सगळ्यांनी म्हजे पासून मागलोलें आनीक थोडोसो तुमी म्हाका टायम घेवन म्हजे पासून मागिलें आनीक देवा मुखार तुमगे मागणी तुमी गायली सो ताका लागून हांव आतां जाता रिकवर जाता जाय जाणां खबर ना म्हाका कितें जालें तें सो म्हाका एंकल सर्जरी केल्या सो मातशें म्हाका टायम लागतलो चलपाक थंयसर दोतोरान हें दिलें मूल दिलें सपोर्ट घेवन चल म्हूण सो लायले ना हांवें तशें करून पांय आजून सद्या अशें करून मातशें लायता अशें करून जातलो म्हूण तूं आनीक जाय जाणांनी म्हाका मॅसेज्यो केल्यो फोनूय केले कोणांक घेवपाक मेळ्ळो नाय आनी मागीर हांवें सगळ्यांक ट्राय केलें सगळ्यांक रिप्लाय करपा लागून ओके आनीक थोड्या जाणांनी म्हाका कोण जो लोक फोन जाय जाणांक केले ते म्हगे फ्रेंडांकूय केले कोण म्हाका वळखताय तांकां सो तांकां सोन तुमी म्हजी खबर घेयली आनी तुमी आनी म्हजे पासून जायते मागिलें आनी आयज पासून मॅसेज करीत आहाय म्हाका लोक ओके आनी ताका लागून थँक्यू तुमकां सगल्यांक आनी नाय मुगो उतरां आनी कांय नाय काळजांतल्यान तुमकां सगल्यांक थँक्यू म्हणटा तूं म्हजे पासून मागणें केलें मागण्यान गायलो आनीक हांव जातलो आतां बरो तुमच्या मागण्या पासून ओके बेगीन जातो मुगेलें रिकवरी जातली बेगीनूच ओके सो देव बरें करूं मोग आसूं अशी तुमी म्हाका मोग दीत रावय ओके आनी हांव बेगीनूच येता तुमकां एंटरटेन करपा लागून पोतोन ओके बाय मोग आसूं बाय